आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आयज तान आमचे बाणावलेचे आमचे खारवी भाव आमच्या दर्याचेर येवन आमचे पुरसा लागीं मागण्यान सुरवात दिवन ह्या दर्यांत आपली रापूण घालतले, बोटी घेवन येतले आनी ताचेर फिरीत आमचे पादिगार फादर लिगुरी फादर गुरमचे बरोबर हे आमचे सगळे खारवी पुरसा म्हळ्यान येवन मागण्यान ताणें सुरवात दिल्या. आनी आयज तावन ते म्हणटात आमचे दर्यांत वाट कशी करतात, ती वाट करून दर्यांत आपूण मासळी धरून ते सुरू करतात. आनी आयज तांणी ते ब्लेसिंग आतांच एक डेमो कसो करून दवरला आनी थंयसर ताण सगळे एकवटान येवन आयज ताण आपल्यो बोट्यो दर्यांत व्हरून हे वावराक सुरवात दितले. हें जावन आसा आमचे बाणालकारांचें ट्रेडिशन. तशेंच दुसरे आमचे खारवी भाव हे भाशेन ट्रेडिशन फॉलो करतात, तें आमचें सदांच उरोवप आनी आमचो सगल्या खारव्याचो एकवट बोट जावं आनी आमचें जें ट्रेडिशन आसा तें सदांकाल आमच्या भुरग्यांनी आनी आमच्या फ्युचराक येतल्या नातरांनी तें सांबाळून दवरूंक आमी सगल्या थंय मागता. साबेद्रू हेरसाल मोदोर आमगे ट्रेडिशनल पुर्वजांनी वाट करपाक म्हूण आमकां शिकयल्लें. आमी फादरा आनी ब्लेसिंग कोताय ट्रेडिशनल रांपूणकार आनी ब्लेसिंग कोत्रीच कोणा कोणे ताकद आहा आनी मान्याय आहाय आनी कामदार आहाय तेमी दर्या वचपाक जाता. सो आमी हालकोड दर्या सिट्युएशनसून वचपाक शकतात आनी तेच परी पुर्वजान वाट केलो ती आतां आमगेले यूथ ती आजून पासून ते भाशेन कोण येताय. सो तेकाय लागून आमगेले यूथ फिशरमॅन हांव बरी भलायक मागोता, बरें सिजन मागोता नुस्त्याचें आनी तेंकां तेंगे कामदारूय बरे भाशेन सेफ्टी वयर पावल्या पुरो म्हणूय देवाकय मागोता.